Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Glenn Costa and these are the headlines. Locals claim big scam in Mopa land acquisition raids, give authorities 15 days to sort out the issue. If not, threaten to make Mopa another Malaoli. A innocuous inauguration turns into a war of words at Margaon. PWD minister, local MLA slug it out. Panji vendors down shutters, allege harassment by authorities a day after the CCP carries out an encroachment drive. And now for the news in detail. The support to the people of Malaoli from surrounding villages is on the rise. Despite local MLA Vishwajit Rane saying that he wants the IIT to be shifted from there, the people are still not convinced and want some official confirmation. Here are the details. On Thursday, the villagers from Budruk, Pale and Thane Panchayats took out a rally in support of the Malaoli villagers. Villagers also said that it is very difficult for them to accept the way their women folk were assaulted. आमकां आज मदतीक हे आमचे भाव ठाणे पंचायतीचे सगळे येयल्या तेंच्या हांव हांगा स्वागत करता आनी अशेंच आमी सगळे एक रावतले हे आमी सगळे निश्चय करता. आमचे जाय न्हू ते आमकां मेळोंक जाय तर आमी पुर्तुगेजाक सुद्दां हांगासून पुर्तुगेजाक धांवडायले तशेंच आमी आमचे हांगासर जमनी आमच्यो तांकां हेका दिवच्यो ना. ती जमीन आमकां जायी आमची उत्पन्न आमकां जायी नावार करून दिवपाची गव्हर्मेंटान. सुरेश आयकर आम्ही पालिगांवासून मेळवलीकारांक सपोर्ट करपाक गेल्या तेन्ना ह्या आमच्या मेळवली वाशींच्या भावाचेर जेन्ना अन्याय जाता तेन्ना तुमी आमकां सगळ्यांनी उलो मारचो आनी आमी येतले ही तुमकां आमी गोंय दिता आमच्या भावा वरसून. तशेंच जो ह्या आमच्या महिलांचेर अत्याचार ह्या पियायन केला त्या पियायक हांव सांगूंक शकता. अरे 1.5 फुटाचो पियाय तूं 1.5 फूट तुजी उंची तुजी उलोवपाची लायकी कितें. ह्या आमच्या सत्तरी भुमीन तूं शिक्षण PTSचे घेवन तूं पुलीस जालो आनी त्या बायलांचेर आमचे तूं अत्याचार करता हे म्हाका खरोखर दुर्दैव दिसता. असो मनीस जल्मा घेवप सुद्दां म्हणजे मूर्खपणाचे. आयज पुलीस ट्रेनिंग हांगा दिली वयता आनी पुलीस आमचेर अत्याचार करताले कारण ह्या राजकीय नेत्यांच्या हेज्या खातीर आमचेर अत्याचार केलो वयता आमच्या बायलांचेर अत्याचार केलो वता हे आमी केन्ना सहन करून घेवचे ना. ह्यान फुडें तुमची दादागिरी चलची ना. आनी आतां तुमी कितले जरी आमकां जरी भाशणां ठोकून पेपरांचेर बातम्यो दिवन सांगले जाल्यार तुमचो कावेबाजपणा आमकां खबर आसा. आमची सत्तरीतली जनता तुमकां केन्नाच माफ करची ना आनी ह्यान फुडें आमचो असोच तेंको दवरचो असो हांव जाहीर सांगता. आमी हांगासर आमच्या मेळवलेच्या भावांक सपोर्ट करपाक येयल्ले आसा. ही IIT जी हांगासर हाडल्या ती आमकां नाका आनी ही IIT आमी आमच्या बळाचेर सत्तरीच्या बळाचेर सगळ्यांक लाज मारून ती IIT सायडीक काडटले. आमी आमच्या मेळवलेच्या भावांक सपोर्ट करतले. हे राजकारणी आमचो वापर करता. हे राजकारणी आमचो वापर करून आमच्या बरोबर खेळ खेळटा. हांकां आमी खेळ खेळपाक केन्नाच दिवचे ना. The people who had come from all over to support criticized the local MLA Vishwajit Rane for standing behind the curtains. They said that he should come forward and speak to the people on the issue. मेळवली भावांक सपोर्ट करता खातीर आमची जमनी आमकां जाय आनी ही IIT आमकां नाका. IIT नाका आमकां. आमी काय चड शिकलेलो ना ते खातीर आमकां हे नाका. आमी हांगा येयल्ले सरकारान आमकां फटयले. आमी जे हांगा येयल्लेले आसा की जो हो IIT प्रकल्प घालपाचो केला तेंच्यांनी तो रद्द करच्या खातीर आनी त्या खातीर आमचो फूल सपोर्ट आसा की आमी तांकां लागून जेन्ना ते आमकां हात मारतले त्या टायमार आमी हांगा येवन तांकां सपोर्ट दितले. आनी जे तेणी कितें केलें गुंडागिरी केल्लेली आसा ज्या ते इन्स्पेक्टरान ज्या बायलांचेर लाती दवरून पांय दवरून जो गेल्लो आसा की त्या इन्स्पेक्टरान सुद्दां हांगासून ट्रान्सपोर्ट करून ताका खंय तरी मंत्र्यान धाडचो. आनी आयज जे सांगता हो जो आयज सांगता कोण सांगता की विश्वजीत जो सांगता की आपूण तुमकां फूल सपोर्ट दिलो म्हणून तो पडदे मागून रावूंक नाका. तेणी हांगा येवन सांगता तेणी पडदे मागसूंक नाका फाटसूंक नाका. तोंडार तेणी येवन सांगूंक जाय की जे गांवचे लोक आसात तेंच्या फुडें येवन तेणी सांगूंक जाय की आमी तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणून आनी आमचो तुमकां फूल जे तुमचे काय आहा तो आमकां नाका म्हणून तेणी सांगतलें. फाटल्यान रावन तो जो विश्वजीत सांगता न्हू तो आमकां नाका आनी तेंय नाका आनी प्रमोद सांगून जे काय करता तेय बी आमकां नाका. कारण तो जरी मुख्यमंत्री जालो जाय जाल्यार तेंचो आमकां फूल विरोध आहा तेजे की हे जे तेणी काय केल्लेलें आसा हे आमच्या हांगा मेळवलें तें नाका न्हू सत्तरीतच नाका. सांगण्या प्रमाणे हांकां गायद तेंची लायकी फक्त गायद घेवपाची आसा आनी आमी सांगता हांकां चंद्रार धाडचेच पडटले. MJ जसो सांगतालो तशें की हांकां चंद्रार धाडपाची गरज आसा. ही IIT सुद्दां तेंच्या बरोबर चंद्रार धाडा. हांगासर नाका ही IIT आमकां. आनी आमी आयज आमचे ठाणे पंचायत थोडेच लोक येयल्ले आसा पण जर वेळ पडली जाल्यार आमी सगळे लोक येवपाक रेडी आसा.
आणि हे ITR लाद मारून सायडी काडटले हे आम्ही तुमकां उतर दिता आणि आमच्या मेळोलेच्या भावांक आम्ही अशेंच फुडें सपोर्ट करीत रावतले हे आम्ही तुमकां आमचो एक असो उतर दिता देवाक दाब दिवन उतर दिता धन्यवाद. Dictatorship is on in Goa. When villagers were harassed and beaten up by the police while protesting at Malaulam, why were the Tribal Commission and Human Rights Departments silent? NGOs Goitso Awaz and United Goans questioned the authorities on Thursday. They also demanded that land belonging to the villagers should be given back to them. Here's more. आमकां खबर आसा 6 जानेवारी जे जाले शेल मेलावली जो लाठीचार्ज जाली अनवॉरंटेड लाठीचार्ज विलेजर्सांचेर आनी तातूंत चडशे ट्रायबल्स आशिल्ले आनी कित्याक लागून फक्त ते म्हणटाले आमची जमीन सांबाळा आमची जमीन कॉर्पोरेटाक दिनाका डिस्ट्रॉय करनाका हाचेर आमचें पोट चलता शेकड्याचे शेकडे तांचें पोट ताजेरूच चल्लेलें आसा कल्टिवेबल लँड आनी जितलो तांचेर अत्याचार केलो पुलिसांनी ऑफकोर्स अंडर ऑर्डर्स ऑफ द पॉलिटिकल बॉसीस हाच्या फाटल्यान कोण आसा हाच्या फाटल्यान कसली कॉन्स्पिरसी आसा ती आमकां कळून येतली 2010 मार्चान असेंब्लीन पास जाल्लो एक्ट आनी ह्या कमिशनाक इतले पावर दिल्ले आसा वन ऑफ द पावर्स इज दिस कमिशन कॅन टेक सुओ मोटो कॉग्निसन्स हे पळय कितें जालां पळय तें एंड दे शूड हॅव स्टार्टेड द इन्क्वायरी काय करूंक ना तांणी देर हॅव बीन ह्युमन रायट्स वायलेशन देर इज गोवा ह्युमन रायट्स कमिशन तांणी आयज पासून काय करूंक ना वग्गी आसा. Irshad Sheikh for Goa 365. Locals claim that there is a big scam in the land acquisition of the Mopa International Airport. They say that they will expose the whole issue unless the matter is sorted out within 15 days. If not, they threaten to hold a Malawi type agitation here. Here are the details. There is a big scam in the land acquisition rates. Various NGOs and activists who had gathered alleged. They say that the scam is in the land rates while acquiring the land. They say that as long as their demands are not met, they will continue the agitation. आमची जमीन आमका जाय आमची जमीन आमका जाय आमची जमीन आमका जाय तरी आसतना 90 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन घेतली ही कित्याक ही फसवणूक न्हय तर वयली 60 लाख जमीन खंय गेली कोणाच्या पॉल्सान गेली ती GMRक कित्याक GMRन थंयसर आमचे कश्ट केल्ले GMRन जर विकती लोकां कडली घेतलेली जाल्यार तो मार्केट रेट दिवपाक जाय आसलो शेतकारा कडल्यान 20 रुपयान घेवप 60 रुपयान घेवप 330 रुपया पर्यंत दिवप आनी ती काडापाणी GMRच्या पॉकेटान घालप हे म्हणजे हे घोटाळो जाल्लो आसा हे घोटाळो उघड जावचो लोकांक तेचो न्याय मेळचो लोकांक जे आमी रॉयल्टी बेनिफिट्स मागला ते दिवचे लोकांक जर प्रत्येक कुटुंबात आमी नोकरी मागला भूमिग्रस्तांक तांकां नोकरी दिवची प्रायोरिटी मेळची आमचे पेडणे तालुक्यातल्या लोकांक थंयसर प्राधान्यान काम मेळचें नोकरी मेळचे आनी जे दुश्परिणाम आसा ताच्या बद्दल जे संभ्रम निर्माण जाला लिंक रोडाचो प्रश्न उपस्थित जाला आनी खंयसर जर शेतकारांची झाडां वाडोवन फुडें जर तेंचे उजो घातलो वयता झाडांक हे सगळे विविध विशय आसात खोटे तक्रारी आमचेर घातले वयतात आमी उलयता आमी हांगासर कितें तरी सांगपाचो प्रयत्न करता म्हणून सो हे सगळे विशय आसात जे तक्रारी आहा ते फाटी घेवचे हे विविध मागणे आमचे आसा ते मान्य करचे सरकारान की हे मागणे मान्य न जाले जायत जाल्यार एका वेगळे स्वरूप मेळपाची शक्यता असल्या कारणान हांव परत एक फावट कळकळीची विनंती करता की तांच्यांनी हे मागणे आमचे मान्य करचे. This agitation had started as far back as 2001. After the government started acquiring the land, a petition was filed in the court. And once the case was disposed of and orders were given, the government started demarcating the land once again. However, here some houses were not taken into consideration at all. All cases were filed on many people. These issues should be sorted out and the cases withdrawn. जे लोक आपणाच्या अधिकारा खातीर झगडटा तेंचेर क्रिमिनल केस घातलेले आसात ते फाटी घेवच्यो कारण ह्यो आमच्या कायद्याच्या अंतर्गत बसना ना संविधानाच्या अगेन्स्ट आसात. संविधान सांगता एजिटेशन करपाक पूर्ण अधिकार आसा सुप्रीम कोर्ट सांगता एजिटेशन करपाक आंदोलन करपाक पूर्ण अधिकार आसा आपलें तें मत मांडपाक जाल्यार ह्यो क्रिमिनल केसी कशे उरता तुमच्यो. सो हांव हेवूय सांगूं सोदता होम मिनिस्टराक की हेजेर लक्ष घालपाचो आमच्या पेडण्याच्या भुरग्याचेर अन्याय जावचो ना हेची दखल घेवपाची आनी जर जाली आसात जाल्यार ह्यान फुडें
पेडण्यान जे कितें जातलें हे मेळावलीचो दुसरो भाग जातलो आनी हे प्रखर जातले हे आमकां ताका सुचोवणी करूंक सोदता. ते दफन करता झाडांचे थंयसर जे पळय नंबर्स दाखयला ते कमी दाखयता आनी हांगा कटींग जे चलता पळय ते जास्त चलना. पण हो रिपोर्ट जो आसा जेन्ना आमी मागतात तेन्ना तो रिपोर्ट दिवपाक ते जायना कित्याक सांग तेंचेर ऑलरेडी माती घातल्या. सो हांव रिक्वेस्ट करता जे आमचे डेप्युटी कलेक्टर आसा जावं गोवा स्टेटीचे जे चीफ सेक्रेटरी ऑफ गोवा स्टेट आहा जो रिपोर्ट सगळो सेंट्रलाक धाडटा तांच्यांनी हेचेर वचून त्या स्पॉटार वचून पंचनामा करून जे माती थंयसर घातलेली आसा आनी जी झाडां पुरल्या तेंचो सगळ्यांचो रिपोर्ट तयार करून तो दिवचो आनी लोकांच्या समोर हाडचे म्हणून. आम्ही 2001 पासून हे एज्युकेशन करतोय आणि सरकार आम्हाला अक्षरशः फसवण्याच्या हे करते. आता तुम्ही बघाल की 2010ला आम्ही एक पिटिशन फाईल केलेलं ज्या वेळेला सरकारने पहिल्यांदा ॲक्विजिशन प्रोसेस चालू केली त्यामध्ये अंडर सेक्शन 17 खाली लँड ॲक्वायर केलेली जी हायकोर्टान बाहेर मारली आणि न्यू प्रोसेस करायला सांगितलं. त्या न्यू प्रोसेसमध्ये त्यांनी काय सांगितलं की पुन्हा ॲक्विजिशन प्रोसेस चालू करा. आता तुम्ही बघाल तर तिथे जी घरं आहेत ती 2012च्या आधीपासूनची आहेत आणि आमची हायकोर्टाची ऑर्डर 2012ला लागली. 2012 नंतर ॲक्विजिशन प्रोसेस चालू झाला पण आमची 2012च्या आधीची जी घरं आहेत ती तुम्ही सर्वे करून सुद्धा दाखवली नाहीत. त्रिवेश मनोहर आजगावकर म्हणून बाबूचो चेडो दिसता न्हू. बाबूचो चेडो आपलो स्वताचो विकास करता आणि आमचे गोंयच्या लोकांक विका म्हणटा. मागीर नातवाक आता सगळे तेंचे पिढी हे पयशे दवरपाचे केलेले आहा. हे बीजेपीची सरकाराची नीती. नातवाक घेता आमी म्हणटा बीजेपी सरकार न्हू सतत बरो सरकार म्हणटा. रामाच्या नांवान राज्य करपाक येयल्ले रामाच्या नांवान हे बकवास करता. रामाच्या नांवान तेंची एकूच पोळी भाजपाचो प्रयत्न हांकां लागीं धरूं नाका. आमचे रडटा रस्त्यार वचन हे रडटा हांगा तांकां त्रास करूं नाका. तुका लास्ट आमी सांगता सगळे आमी पेडणेकार सगळे एक जातले आनी सगळे तुका 15 दिसाची मुदत दिता. जाता इतके बेगीन तांकां न्याय दिवपाक तेंचो. Sandeep Kamulkar from MAPSA for Goa 365. The issue was innocuous. An inauguration of a newly hot mix road at Komba Margaon. However, this time it got complicated. Here, the work was inaugurated twice by Margaon MLA Digambar Kamath first and then after more than half an hour by the PW minister and BJP leaders. Result? Confusion, heated arguments. Here's more. Look at both these visuals. A normal PR exercise which escaled into a major war of words. Listen to both sides on the issue. फाटलीशी हॉट मिक्स करपाचे रस्त्याची कामां सँक्शन जाल्ली आसा. वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा. एक एक करून काम सुरवात जातलें. आज सगळ्यात पहिले ह्या सिजनाची सुरवात आमी कोमातल्यान करता. ज्या जाग्यार कामकामाचें स्थान आसा आनी ही कामां कोण करता कोण अप्रूव करून हाडटा हे सगळे मडगांवचे जनतेक खबर आहा. कोणाक सांगपाची गरज ना. आज म्हाका अत्यंत आनंद जाता की आमच्या ह्या कार्यक्रमाक आमचो मडगांवचो माजी नगराध्यक्ष बाब अजित हेगडो आनी प्रिन्सिपल आमचो नागवेकार हरिचंद नागवेकार हे खास आमच्या उतराक मान दिवन हांगा आयले नाल्ल फोडपाचे हाका. हांव तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. मुख्यमंत्र्या कडेन पावयतलो हेजेर डिसिजन मुख्यमंत्री घेतलो. पूण जें कितें आयज हांगसर जालां लोकांच्या ग्रामस्थ म्हणजे कोमाच्या ग्रामस्थांची भावना दुखयल्या. हय हे रॉंग जालें. हें जावपाक जायना. हांगचो प्लेस थंय जावं पावना न्ही. ती काम हें पब्लीक वर्क डिपार्टमेंटाचें काम लोकां खातीर आसा. लोकांक हे सगळे व्हरून आमचे मुख्यमंत्र्या कडेन माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन हे पावयतलो. वयर फोड वयर भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता श्री रामनाथ दामोदर महाराज की श्री रामनाथ दामोदर महाराज की श्री रामनाथ दामोदर महाराज की. फाटली 16 वर्सां जाली कोमान आमच्या हॉटमिक्स जावना.
वेगळे वेगळे कारणा खातीर रस्ते फोडले गेले. डेफिनेटली पयलीं उदकाचे पायपलायनी खातीर जाले, मागीर उदकाची पायपलायन घाले नंतर 4 वर्सां लोकांक कनेक्शन दिनासतना तशी दवरली भितर. पूण भारतीय जनता पार्टीची जेन्ना 2012 सरकार आयलें तेन्ना आमी मनोहर पर्रीकर तांच्या फाटल्यान लागून ती मागीर लायन आसा ती चालू करून घेतली. लोकांक घराघरांनी कनेक्शनां दिलीं. आमच्या कार्यकर्त्यांनी घराघरांनी वचून लोकांक कनेक्शनां घेवन दिलीं. Sandeep Tuekar for Goa 365 in Madgaon. We will take a short break. Stay with us. On one side, there are many who are opposing the IIT at Melauli and also other projects that are coming into the state. But on the other hand, some want more educational and medical institutes in Goa. They want to make it a education hub. And on Thursday, a NGO, United Goans, said that the IIT and more educational institutes should indeed come to Goa. But this is without harming the environment. Here's more. On Thursday, United Goan members said that Goa depends on two main industries, tourism and mining. Mining is shut while tourism is having problems. Hence, the government should start off with medical tourism and also think about in bringing more and more educational and training institutes in the state. Listen in. If this EduCity is developed at Verna, subsequently the government can plan on a more of a medical side of tourism. There are a lot of people from abroad who come to India for treatment, but they do not come to Goa. And if you consider the revenue what Kerala gets or maybe Delhi or Bombay gets, we are earning a minuscule out of it. Doctors of Goa with high caliber are working abroad or outside the state. So why not we give a thrust to the medical tourism side of it, as well as develop Goa as an education hub wherein people from abroad come here. They get trained over here and then they carry the expertise as well as the cooperation all over the world. So our sincere request to this government, which surely will be meeting Dr. Pramod Sawant and presenting, is to make sure that you please take people along with you as you plan development for the state. I will tell you the reason why Verna is better. I do not want to go into reason why Sangay should not be considered. Verna is centrally located, already acquired, literally nearly roads and everything are done, no encumbrances. Today, GIDC should be more than happy to actually give that land to an IIT because they'll get direct money. Now, it's a different fact if Vishwajit Rane is planning to sell that land on the sly to some other industry and then have Goans fighting for land somewhere else. Because if you see GIDC as such, if you see the data in GIDC, you will see that Goans have not benefited much because all property, all land which is there is literally given to outsiders. So it is time that we take care of our own people. We see that entrepreneurs from Goa are supported. Irshad Sheikh for Goa 365 in Panaji. All shutters in the Panaji market were shut on Thursday. Vendors closed down their business for a day after the CCP conducted an anti-encroachment drive and seized goods from unauthorized vendors on Wednesday evening. Look at these visuals. There are no shops open, nor there were any vendors seen in the market doing any business. Speaking to media, some of the vendors said the CCP shouldn't harass them, and especially the small traders doing businesses watch. आमचे बारीक व्यापाऱ्यांक खातीर कितें तरी ताणें विचार करचे हे मागणी आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान करता. कारण मायनींग पॉलिसी म्हणून उलयले वयता गव्हर्मेंटा मार्फत मायनींग तेवटेन बंद आसा. टुरिजम पॉलिसीचेर उलयले वयता, टुरिजम पॉलिसी केल्या म्हणटात, पण टुरिजमाचो तितलो व्हडलो हे ग्रोथ जावंक ना अजून, कारण पॅन्डेमिकाचो विशय आसलो. लास्ट आमी उरलेले आसात ते व्यापाऱ्यांक खातीर काय गव्हर्मेंटाची पॉलिसी ना. गव्हर्मेंट खंय तरी विचार करपाची गरज, गव्हर्मेंटान खंय तरी विचार करपाची गरज आसा की वेपारी म्हणटा पळय तो एक स्वता एक खंय तरी एक इन्स्टिट्यूशन कसो चलता, तो स्वता आपूण इन्वेस्ट करता, ताका गव्हर्मेंट सपोर्ट करिना, तो कामांक एक 4 जाण भुरग्यांक लायतात, म्हणटकूच
तो एक खंय तरी गव्हर्मेंटाची जी जॉब दिवपाची जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा तो पाड पडटा. गव्हर्मेंट ज्या प्रमाणे गेल्या पॅन्डेमीक आनी लॉकडावनाच्या पिरियडान ज्या प्रमाणे अपील केली वेपाऱ्यांक की मूलभूत सुविधा सगळी तुम्ही चालू दवरची, तुमच्या फाटल्यान आमी आसा म्हणून, आनी वेपाऱ्यांनी आपले कर्तव्य बऱ्यापैकी पार पडले, ही एक तेजी गवाही आसा. आणि त्यामुळे सरकारा कडेन इतलेच मागता की ह्या वेपाऱ्यांक असो रस्त्यार उडो नाका. ऑफिसर राज्याच्या खाली तांकां ऑफिसर येवन खोट मारून वयतले आनी वेपारी पळयत रावतले अशें समजू नाका. मेळावी सारकेल्या गांवांत जर एक सादे स्थानीक थंयसरले ग्रामिस्थ थंयसर जर तुमचो IIT पार्कच्या अगेन्स्ट येदो व्हडलो बोवाळ करता, तुका 500,000 लोक पुलीस घालचे पडटा एका टायमाचेर, जाल्यार वेपारी हांगासर आसात पळय ते रस्त्या वयले लोक न्ही, वेपारी बी तशेंच उठोवंक शकता प्रत्येक टायमाचेर. पण आमकां ह्या वेपाऱ्यांक हें सोबाना. आमचो प्रत्येक मिनीट आमी घालता आमचो वेपार करपाक, आमचो इंट्रस्ट फारीक करपाक खातीर आमी जोडपा खातीर बसलेले आसता. आमकां हें बंद दवरप आमकां सोबाना आनी आमकां परवडना बी, नाल्यार आमी अशेंच करतले आसले. आयज हो एक परिस्थिती आयली म्हणून CCPच्या अगेन्स्ट पणजेच्या कॉर्पोरेशनान ही मार्केट बंद केला. पण तांकां कितलो अडचण जालो, तांचो कितलो माल पिड्ड्यारलो हें गव्हर्मेंटाक खबर ना. आमचेर अन्याय करूं नाका. ही जी कितें आयज घडली काल घडली घडामोड आनी ज्या प्रमाणे CCPच्या मेयरान आनी कमिशनरान आनी ऑफिसरांनी ज्या प्रमाणे एक्शन घेवपाक डायरेक्शन दिलें, ते डायरेक्शनान कितलोसोच माल काडून संक्रांतीची तयारी पूर्व तयारी म्हणून माल हाडलेलो लोकांनी वेपाऱ्यांनी तो सगळो माल उखलून व्हेला म्युन्सिपालिटीन. अशें जावंक जायना आसलें. खंय तरी 1-2 वरांची नोटीस तरी दिल्ली जाल्यार खूब बरें जातलें आसलें. खंय तरी वेपारी आपली एडजस्टमेंट करतले आसले. एक पद्दत आसता, एक ह्युमॅनिटेरियन अप्रोच आसता, तो अप्रोच वापरूंक जाय. कारण आमकां एक भायले लोक अशें समजोवचे न्ही. हांव मागता परत गव्हर्मेंटा कडेन की एक ट्रेडर्स पॉलिसी करची आनी परत एकदां मागता चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंता कडेन की त्यांनी आपली एक इम्पॉर्टंट टायम आसा तो काडून 1-2 वरां वर आपले प्रत्येक मार्केटान गोंयच्या जर भोंवात जाल्यार ताका खुबशी नवीन आयडिया येतली. Irshad Sheikh for Goa 365 in Panaji. We will take a short break. Stay with us. And now for the weather. Temperatures dropped slightly over the state, but the weather was dry all over. The lowest minimum temperature of 22.2 degrees centigrade was recorded at Panji. They were above normal over north and normals over south and north Goa district of the state. However, the weather is very likely to be dry over Goa in next 5 days starting from today, that is Thursday. No weather warning for the next 5 days starting from Wednesday. However, though after a couple of days the temperature will drop by a couple of degrees, while there was no weather warning issued for the fishermen. The highlights were that the lowest minimum temperature of 22.2 degrees was recorded at Panaji. The weather is very likely to be dry. No weather warning for next 5 days starting from 14th, and no weather warning for the fishermen. Clinton D'Souza for Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa 365 TV, and also subscribe to our YouTube channel, Goa 365 TV. You can also download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa 365.